सामान्य घरांतून तुम्ही येयल्ले मनीस. तुमच्या तकलेन बिझनेस हो शब्द तुम्ही केन्ना फर्स्ट आयकिल्लो किंवा म्हळ्यार काय कळ्ळें की तुका आपल्या बिझनेसान वचपाक जाय म्हणून? हे पळय नमस्कार तुमच्या सगळ्या श्रोतांक. बिझनस तसो आमच्या घरान कोणी करूंक नासलो. पूण हांव जेन्ना शिकतालो पळय तेन्ना पासून म्हाका तशी बिझनसाची एक हें आसलीच आवड. कित्याक एक तकलेन सदांच विचार येतालो की जो मनीस खंय तरी नोकरी करपाक प्रयत्न करता पळय, नोकरी करपाक जायना अशें ना. जेन्ना हांवें म्हजें कॉलेज म्हणा किंवा म्हजी हायर सेकंडरी केली किंवा कॉलेज केली तेन्ना सुद्दां हांव म्हजें काम करूनच केलां हांवें. बरोबर. आमी आयकलां की तुमी बेकरेन काम केलां, हय हय टेलराचें काम हय केलें, हय. अशीं कामां केल्यात. सो तें सगळें हांव पयलीं पासून करतालोच. तेका लागून एक पयशांचो व्हॅल्यू कितें आनी सर्विसीन कितें तुजो इम्पॉर्टंट आनी तुज्या बिझनसाचो कितें इम्पॉर्टन्स हो म्हाका पयलीं पासून एक तकलेन येतालो. तेका लागून मोमेंट असो जालो की हांव म्हजें ग्रॅज्युएशन जेन्ना जालें तेन्ना ऑफकोर्स हांव पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक गोवा युनिवर्सिटीन जेन्ना एडमिशन घेतलें तेन्ना सुद्दां हांव इवन म्हज्या ग्रॅज्युएशन टायमार सुद्दां हांव काम करतालो. पोस्ट ग्रॅज्युएशना टायमारूय हांवें पणजे पार्क प्लाझा हॉटेल आसा पळय आझाद मैदानाच्या फुडें त्या हॉटेलान हांव रातचो नायट रिसेप्शनीक कॅशियर म्हणून वतालो आनी मागीर युनिवर्सिटीक वतालो. तेजे उपरांत जेन्ना हांव आनी एक 2-3 कामां हांवें पळयलीं. तेजे उपरांत हांव फिल कॉर्पोरेशन म्हणून एक कंपनी आसली त्या कंपनीन हांव कामाक जेन्ना लागलो तेन्ना सुद्दां हांव कामाक तेंच्यांनी म्हाका गोवा आनी एक्सटेंडेड गोवा ज्युनियर मार्केटींग ऑफिसर म्हणून जॉब दिल्लो. तेन्ना म्हाका बेळगांव कोल्हापूर वचपाची संदी येताली. कंपनीचें जें काम आसतालो हांव तें करतालो. पूण जेन्ना येतालो थंयच्यान पळय थंयच्यान सुद्दां हांव जे प्रॉडक्ट्स गोंयान विकता फॉर एक्झाम्पल उजवातीचे पुडे थंयच्यान हाडप आनी थंय जो रेट आसा आनी गोंयान रेट आसा हितूर खूब फरक आसतालो. तें सुद्दां हांगावेन हांव विकतालो. सो ती म्हाका एक बारीकशी बिझनसाची तेन्ना पासून तकलेन आसली म्हाज्या. पूण म्हाका खबर नासलें की ती म्हाजी बारीकशी जी आवड आसा ही म्हाका एक डिफरंट लेवलार व्हरतली. आनी ते डिफरंट लेवलाक व्हरपाक म्हाका दिसता एक म्हाजी ऑफकोर्स म्हाजी मेहनत आसतली भितूर पूण देवाची कृपाय आनी लोकां जाणट्यांचो आशिर्वाद आसता पळय हेजोय खूब फरक पडटा. सो हांव जेन्ना हांगा 6 म्हयने ते फिल कॉर्पोरेशना बरोबर काम करून केलें तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका आफ्रिकेक मार्केट रिसर्च करपाचो एक म्हाका संदी दिली तेंच्यांनी. एक सिनियर मॅनेजर आमचो आसलो कंपनीन पिटर फर्नांडीस म्हणून तो सिनियर मॅनेजर आसलो हांव ज्युनियर ऑफिसर आसलो. आमकां तेन्ना कंपनीन फिल कॉर्पोरेशन ही व्हडली कंपनी तेन्ना फोटोफोर इंडस्ट्रीज म्हणटाली पळय. तुमी तेन्ना फर्स्ट टायम भायर गेल्ले? तेन्ना फर्स्ट टायम 97 हांव मार्चान भायर गेल्लो कंपनीच्या थ्रू. तेन्ना हांव 23 वर्साचो आसलो फक्त. ओके. एट द एज ऑफ 23 म्हाका मार्केट रिसर्च करपाचो एक कंपनीच्या कडल्यान संदी मेळ्ळी आनी तो मार्केट रिसर्च करपाक तेन्ना हांव झांबिया, झिम्बाब्वे, बोत्सवाना, मलावी, सावथ आफ्रिका, मोजांबीक ह्या अशा देशांत म्हाका वचपाचो संदी मेळ्ळी.